वाड्याचेर एक सिनियर सिटीजन बायलेचें एक मर्डर जाल्लें आसा आनी तूं सायटीर आयिल्लो आहा आयज दिसा कितें सांगपाक सोदता वॉट यू वांट टू से? ना म्हाका कोणी इन्फॉर्म केलें की एक मर्डर जाल्या सिनियर सिटीजनचे जाणटी बायलेची. आयज मर्डर जाल्या म्हणून हांव हांगा येयलो आनी फॉरेन्स कितें हें आमच्या खारेवाडा जेन्ना हिंगा अननोन म्हणून आमचे पिशानोर हिंगा सगळे रावता. आयज हे भाशेन दिसाची मर्डर जावप म्हणचे परत एक दूख कशें दिसता. कित्याक थोडे दीस जाले एक 5 वर्साच्या भुरग्याक रेप केले आनी मर्डर केले. ह्या भुरग्यांक आतां सिनियर सिटीजनाची ती बायल एकलीच रावताली तेजी आयज मर्डर जाली. म्हणजे एक कितें दाखोवन दिता आमच्या गोंयांत. आमचे गोंय हें दाखोवन दिता कितें देर इज नो सेफ्टी आमच्या हाका. आनी इतलें जालें पूण हेजेर कितें आहा आतां हेजेर जबाबदारी कोण? जी ती जाणटी एकली रावताली म्हणून आनी तेवूय जाल्यार रातचें जातालें जाल्यार कितें एक दुसरे भाशेन आसलें. पूण दिसाचें ते मे बी दीस मर्डर मे बी दनपारची जाल्या आनी जें चेडूं भितर येयलें तें चेडवाक चोयलें आनी तेणें भायर येवन आवाज केलो. जें दाखोवन दिता कितें हे सिनियर सिटीजनाक आयज सेफ्टी म्हणटा ती ना. जशी ल्हान भुरग्यांकूय सेफ्टी ना तशी आयज सिनियर सिटीजनाकूय ना. हेजेर म्हणटा तो कितें सारको कितेंय तरी एक कारवाय जावपाकूच जावो. आनी जसो इमिजिएटली त्या भुरग्याक जे रेप जाल्लो आनी मर्डर केल्ली त्या भुरग्याक तेणी इमिजिएटली धरले ते मेवले. आयज हाची कितें ही बायल आतां मरण गेली. आतां कांय कोणाकूय सांगूंक जायना कोण येयलो कोणी मारली आनी कितें केलें. आतां हे आमच्या पुलीस वांगड तेणी पुलिसांनी आतां हेजेर कारवाय करपा जाय आनी जाता तितलो बेगीन ह्या मनशांक त्या धरपा जावो आनी धरून हेका म्हणटा ती बरी एक फास्ट लागपा जाय. कित्याक आयज जायते भाशेन मर्डर ह्यो ज्यो आयकी येता हे आयज दिसान दीस आजचोय ती भुरग्याक जालोली थोडे 5 थोडे 10-12 दीस जाले रोखडी ही जाली. ही कितें दाखोवन दिता गोंयां आतां सेफ ना. गोंयां म्हणटा ते हेच भाशेन कित्याक भिवून रावचें पडटा. एकलो बायल देखून बायल एकली देखून रावप आतां जाणटी मनशां एकटी सोडपाक येना. हांव पुलिसां कडेन मागतां जे आयज आमचे वास्कोचे पुलीस आहा जेन्ना घरांनी जरी तर सिनियर सिटीजन रावता तेंचेर केन्नाय एक नदर मारची चोवची वेदर दे आर सेफ वेदर दे नीड एनीथींग वो कितें जाय. कित्याक आतां तांचो एक रिलेटीव म्हणटालो आमी इन्फॉर्म केल्लें पुलिसांक आनी पुलिसांक सांगलें की ही जाणटी बायल एकलीच रावता. पूण तो हांव कितें म्हणटा पुलीस देखून वचून कितें कोत्तले हेंवूय आमकां एक पाटी येवन जाता कितें कोत्तले. पूण जेन्ना जाणटी मनशां जेन्ना घरान रावताय तेन्ना फॅमिलीनूय तेंची एक जबाबदारी घेवपा जाय. आमी सगळे तेंचेरूच घालप ना फॅमिलीनूय जबाबदारी घेवपा जाय. आयज फॅमिलीन ही जे जाणटी बायल आसली घरां रावताली बाबा तेंची डेली स्वतांचो खबर पूण घेवपा जाय. पूण एक दूख जाता हे भाशेन जो कोणेय हो कावज केला हे आयज कोणेय ही मर्डर केल्या तेका म्हणटा तो इमिजिएटली धरपा जावो आनी तेका म्हणटा ती बरी फास्ट. थँक्यू सर.